भगवान कुसाचे कुर्वे निवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गात चरणी उल्हास पाव हालेलुया. किती जकावंक फोव जाले हालेलुया. तो आपल्या सांगल्या बरी जीवन जाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पावकारी मरिये हालेलुया. कित्याक सुमी खरों सुचिवन जाला हालेलुया. माग्या येशू तुझ्या पुता आमच्या सोम्या येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचे मये अवकार बरी बरी फात ससनाचे जिणेसो संतोष आमकां बसो कर म्हूण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या बरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बड्या म्हज्या रत्न्या सृष्टीचे देव म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोदच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडो दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. कोंड्या मोजा नमन तुका भरवशाच्या माय महिन्याची तुलो प्राणी चरणांत तुझ्या लागता माये नाबाशिक आमकां देणे मोराची पापा विणे परतून आमी घोडानाशे आंजा सखी चिंचीशे अक्रम मोठ्यो उमटून उडय सर्गीची वाट आमकां सोडय पेटय माये जळच्या उज्या काळजांत काळीज तुझ्या मोगान तुडू माये नाका करूं कोपान तुझ्या म्हाका मोडूं हुस्क्या तुझ्या म्हाका घेडय मोगान म्हजी जातू आवय हुस्क्या तुझ्या म्हाका घेडय मोगान म्हजी जातू आवय. या सकाळच्या वेळार देवाक आज आमी अर्घा दिवया. सांजुजे कामेलितेचो फेस्ताचो दीस आज जावन आसा. तशेंच म्हज्या देवाक आज आमी अर्घा दिवया. म्हयन्याच्या पयलो दीस जावन आसा. मेचो म्हयनो जावन आसा. सगळ्या कामगारां खातीर मागया आमी. कितले भाव भयणी भायल्या गांवांत कामार आसात, बंगल्यांत कामार आसात, कश्टान आसात, इरार आसा, बेजार आसा, तांच्या खातीर सकाळच्या वेळारच आज सगळ्या संवसारांत कामार आसल्या, कामार सांपडारल्या, कश्टान आसल्या भावणे तर मागया. तशेंच आमी खंयचे ना खंयचें काम करना आयच्या दिसा आज बऱ्या भलायके खातीर त्या वावराचो फळ आमकां फावूस जावं दी म्हणून मागया. तशेंच आज मागया प्रत्येक तरान सुमेची दैवी सगत आम्हा सर्वांचे आमचे देवाचे सगळो मेचो म्हयनो आशिर्वादाचो म्हयनो जावं दी. कित्याक म्हळ्यार ह्या मेच्या म्हयनो मोरयेक मायेक समर्पीत केल्लो म्हयनो जावन आसा. हर एक घरांनी तेर्साचें भक्तीपण, वाड्यांनी तेर्साचें भक्तीपण, आमी हर एक घडी हे तेर्साच्या भक्तीपण आमी भाग घेता. त्या खातीर सगळो म्हयनो
आम्ही मोरयेचो आदार मागून घेवया. मोरयेची भक्तीपण आम्ही आचरण करूया. हरीकडे तेच सदां भाग घेवया. वेळ आसता आम्ही बरो तेच करूया. ह्या सकाळच्या वेळार आम्ही मागे सांगाता म्हणून एक घडी मोरयेचो आदार मागून घेता आसतना भाग्यवन सांजुजेच्या गायनाद्वारे आम्ही माग्या वेळा सांजुजे आमच्या खातीर माग. आमचे अस्कत तूं खालतो जावन आसलें त्या खातीर देवाचो दूत 4 पटी स्वप्नान दिश्टी पडोवन सांजुजे लागीं उलयता. आज आमच्या जिवितांत देवाचो दूत आमच्या लागीं उलोवं दी. सांजुजे बरी आमी खालतेपणान आज सुम्याचेर नदर लावन रावया आनी म्हणया वेळार हे बागे होंदा जुजे देव मायेच्या पोती देव मायेच्या पोती सर्गीच्या सोबीत फुलां सर्गीच्या सोबीत फूल उद्वेदार शरती उद्वेदार शराती परतून फुडें म्हणया हे भाग्यवंत जुजे हे भाग्यवंता जुजे देव मायेच्या पोती देव मायेच्या पोती सर्गीच्या सोबीत फुलां सर्गीच्या सोबीत फूल उद्वेदार शरती उद्वेदार शराती जुजे बापा जुजे बापा पाव तू म्हाका जुजे बापा पाव तूं म्हाका जुजे बापा पाव तू म्हाका जुजे बापा पाव तूं म्हाका जुजे बापा पाव तू म्हाका जुजे बापा जुजे बापा पाव तू म्हाका. प्रत्येक तरान जेजूक अर्घ येता आसतना ह्या मेच्या म्हयन्याच्या पहिल्या दिसा हांगाचे 2 टेस्टिमनी आयकुया. त्या सुम्याक आज आमी अर्घ दिवया. Hi everyone, I would like to give testimony for the numerous blessings that I have received. There are countless blessings which I have received after I started hearing Divine Mercy prayer. The first petition which I sent was about my skin allergy. I started getting some sort of skin allergy patches on my hands and legs. I sent the petition, and after a week reciting all the prayers which were shared from the Divine Mercy group, the skin allergy disappeared. Secondly, my husband had taken some projects, but unfortunately he was stuck up and he was not able to complete it. That was a second big petition which I sent, and then he was blessed, and it was miraculously he could complete all the projects within the stipulated time, as well as the clients were happy with the completion of his task. The third petition was regarding the renewal of his company license. It was getting delayed and it was pending with the municipality for almost a month. The moment I sent a petition to Brother Prakash, and within 2 days he received his license. The fourth petitions, fourth or maybe many times I have sent petitions regarding the travel to and fro from Dubai to Mangalore or to Bangalore, and every time we successfully, without any problems, we traveled, and all these times whenever the PCR tests were done, we found to be negative. I just would like to say that after I have started listening to Divine Mercy prayer, we have received lot of blessings, and there is lot of positive energy in our family. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Brother Prakash and team. God bless you. हांव जुलियाना अहमदाबादांतल्यान उलयतां. म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. आमी 8 म्हयने तावन मागणें आयकून आसल्यां. म्हजो पूत डिसेंबरांत 3 म्हयन्याच्या विजिटींग विजार दुबय कामाक गेल्लो आनी काम सोदूनच आसलो. आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडिल्लें. तांणी आमकां देवाचें उतार दिलें. तें जावन आसा Psalm 91:15 आनी Philippians 4:6. तांणी मागता म्हळें आनी आमी तें सदांच मागून आसल्यां. आतां ताका काम मेळ्ळां. तो फेब्रुवारी 2 तारखेर कामाक जॉयन जाला. त्या देखून आमी धन्य देवाक उपकार बावडटां. तशेंच म्हजो भाऊ ऑगस्ट म्हयन्यांत जॉन्डीस जाल्लें आनी ताच्या पुताक जुलय म्हयन्यांत निमोनिया जाल्लें. आमी सदांच देवाचें उतार मागण्या वेळार तांचे खातीर मागतालीं आनी तीं आतां बऱ्या भलायकेंत आसात. इतले सक्कड उपकार केल्ल्या सुरेस्पराक
हांव काळजांतान उपकार बावडटां. तशेंच आमच्या खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टीम आनी सक्कड पाद्र्यापांक देव बरें करूं म्हणटा. तांकां सदांच देव बऱ्या भलायकेन दवरूं. थँक्यू लॉर्ड. प्रेज यू लॉर्ड. आमेन. या सकाळीच्या वेळार 5 भासोणी आमी जाण एकले उसान वडाताना म्हणया. प्रत्येक तरा लूक चॅप्टर 2:10, लूक 2:24, लूक 1:37, लूक 1:48, लूक 1:28 जाण एकले आमी सांगाता म्हणून वडाताना उसान म्हणया. लूक चॅप्टर 2:10 तो दूत तांकां म्हणालो, भिये नाकात, पळया सगळ्या परचे गोड संतोषाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयला. लूक चॅप्टर 2:14 महिमा देवा खातीर उन्नती आनी शांती देवाक मानवतल्या त्या मनशाक संवसारी. लूक चॅप्टर 1:37 कित्याक देवाक साथ जावचे कसलेंच ना. लूक चॅप्टर 1:48 कित्याक आपल्या किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. लूक चॅप्टर 1:28 देवदूत भितर तिचे लागीं म्हणालो, नामान देवाच्या कृपेन भरलेले, नामान देवाच्या कृपेन भरलेले देवदूताचे नामान जावन आसा. प्रत्येक तरा म्हयन्याच्या पयल्या दिसा मायन म्हयन्याचो मे म्हयन्याचो पयलो दीस जावन आसा. हो सगळो म्हयनो मोरये मायेच्या भक्तीपणाक आमी समर्पिल्लो म्हयनो जावन आसा. त्या खातीर आज म्हज्या मोगाचेनो ह्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा मोरयेचो आदार आमी मागून घेवया. हर एक वेळ मोरयेचो आदार आमी मागून घेवया. कित्याक प्रत्येक देवाचे लूक चॅप्टर 1:37 म्हणटा की देवाक असाध्य जायना कसलेंच ना. देवाक सरसंगती साध्य आसा. प्रत्येक तरान तो दूत तांकां म्हणालो, भिये नाकात, पळया सगळ्या पोरचे व्हड संतोषाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयला. हांव तुमकां हाडून आयला. ह्या मेच्या म्हयन्यांत एक संतोषाची बरी खबर तो देव तुमकां फावो करूं दी. देव तुमकां फावो करूं दी. केदळा देवा सांगात रावल्या वेळार, देवा सांगात एक जावन येयल्या वेळार, ह्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा आमचे जिबी सुमेच्या हातान समर्पण दिवया. तेर्साद्वारे आमची हर एक मागणी सुमेच्या हातान समर्पित करया. तेर्साचे भक्तीपण आमच्या घरांत आमी वाडोवया. आमचे घर एक मागण्याचे जावं दी. आमचे कुटुंब आमी मागण्याचे जावं दी. आमच्या कुटुंबान देवबिरांत हर एक दिसा वाडोवं दी. आमचे कुटुंब देवबिरांतीन भरले जावं दी. म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक तरान ह्या मेच्या म्हयन्यात सुमेची सकत आमी अनुभव करया. सुमेची कृपा आमी अनुभव करया. एक दीस म्हज्या मोगाचेनो एक घडीत हांवें एक काणी हांवें आयकल्ली. ती काणी ह्या प्रॉमिसाच्या पयले प्रॉमिसींत हांव तुमकां कळीत करता. कित्याक म्हळ्यार एक काणी अशी आसली की म्हज्या मोगाचेनो एक येजाक हर एक दिसा आमरेचे गांठ मारल्या वेळार ताची एक संवय आसली की हर एक सांजेच्या वेळार त्या एका एरियान तेणें भोंवचें. त्या एरियान तेणें भोंवचें आनी भोंवता आसतना एक ल्हानशें कोलवाचें घर, एक तणाचें घर. म्हज्या मोगाचेनो हेता दुबळो लोक, दुबळी फॅमिली रावून आसली. आनी 7 वरां गांठ मारून वेता आसतना एक पाशारो मारता आसतना त्या कुटुंबांत एक आवाज आयकतलो, भोव आपुरबायेन भक्तीपणान तेर्सांनी मागणें. भोव आपुरबायेन तेर्सांनी मागणें भक्तीपणान सगळे दिमिगान भोव आपुरबायेन मुखार वेता आसतना परतून त्या घराचेर दिश्ट घालता आसतना त्या घराच्या वयर 2 देवदूत खेळून आसले. म्हळ्यार त्या मागण्याचे सक्त जेन्ना जास्व तूं मागणें करताय, जास्व ते तेर्साचें भक्तीपण आसा, ते देवाचे दूत त्या सुवातेर आसात. म्हज्या मोगाचेनो त्या विगाराक ट्रान्सफर जावन दुसऱ्या गांवांत गेलो. सुमार वर्सां मागीर परतून त्याच गांवांत ताका ट्रान्सफर जालो. आनी परतून ते सदांचे संवय बरी सांजेच्या वेळार गांठ मारली आमोरीची आनी परतून तो सगळ्या एरियान त्या सुवातेर वेता आसतना सेम घरा परतून तो पाटी त्या पाशारो मारता आसतना ते घर त्या सुवातेर नातले. ते एक जावन आसले व्हडले रावळेर आनी बरे बिल्डींग बांदून आसले. आनी तो पाशार जावन मुखार वेता आसतना त्या घरांत आयकताले डीजे सावंड आनी कितें नाका जाल्ली गायन बेबदेपण आनी कितें. म्हज्या मोगाचेनो परतून तो विगार मुखार वेता आसतना त्या घराच्या वयर देवदूत ताका दिश्टीक पडोंक ना. सुमार वर्सां पयलें तो वेता आसतना त्याच घरा मागणें रजार भक्तीपण तेर्सू त्या सुवातेर चलोन आसलें. आतां ते घर उदारगते पावले जावं फुरो त्या सुवातेर मागणें नातलें. बट ताणें वयर पळयता आसतना
ज्या कितले वर्सां पयले देवदूत त्या घराच्या वयर खेळो नासले, पाक्यार खेळो नासले, आज ते देवदूत ताका दिश्टीक पडोनात. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमच्या घरांनी आज मागणी करता आसतना देवाचे दूत आमच्या घरांनी उपस्थित आसूंक जाय. देवाची दैवीक सगत आमच्या कुटुंबान आसूंक जाय. ते तेर्साचे भक्तीपण वर्ते जावन आसा. ह्या आमरेच्या वेळार हर एक वेळ आमचे तेर्साच्या भक्तीपण आमी भितर सरया. मोरयेचो आदार मागया, सर सांता भक्ताचो आदार मागया, सर देवदूताचो आदार मागया. कित्याक पवित्रपण आमच्या घरांत वस्तिकान रावूं दी. पवित्रपण आमच्या भुरग्यांतय, पवित्रपण आमच्या वडिलांतय. ते पवित्रपण आपणावन घेवचें जाल्यार मोरयेचो आदार सदांच मागून घेवंक जाय. मोरये आमची आवय हर एक आमकां आदार दिता. सांता भक्तांक तिणें आदार दिले. सांताच्या जिवितान हर एक कश्टाच्या वेळार ती तांच्या सांगाता रावली आनी आदार दिवंक लागली. मोरये म्हणल्या तक्षण मोरी त्या सुद्दां हजर जाता आनी कितें पुता हांव कितें करीचें तुज्या खातीर, कितें करीचें भिया नाका. म्हजो पूत खंडीत जावन तुका आदार दितालो. आज म्हज्या मोगाचे न्हू, ह्या मेयाच्या म्हयन्यांत भक्तीपणीन आमी आमचो तेर्स करया. सांजेच्या वेळार भक्तीपणे आपुरबायेन तेर्स करया. थोड्या परी आमच्या कुटुंबांत सगळीं येना जाफरो मागा मागा. ताका दुरसोंक वचनाकात, ताका सांगिनाकात तूं तसो तूं असो तूं देंवसर न्हय. मागा. तूं चिंत तुजो घोव तें आसा, तुजी भुरगीं तें आसा, तुजे बायल तें आसा म्हण चिंतून सांजेच्यो आपुरबायेन तेर्स कर. आसा चिंतून तेर्स कर. तांचे खातीर माग. ती थोड्या दिसांनी येवन बसताली आनी आपुरबायेन भक्तीपणान ती भितर सरताली. आनी प्रत्येक तुमचोच म्हणलें पर्सनल तेर्स. तुमी गाडयेर वेता आसतना आनी काही पयणार वेता आसतना जाफरो काम करता आसतना बरे ह्या रितीन तुमचोच म्हणलो मेयाच्या म्हयन्यात तुमचोच म्हणलें पर्सनल तेर्स करूंक जाय. पर्सनल तेर्स करून हांवें युथांक सांगलें तशें बापूरबायन थोडी पेटिशनां थंय दिल्ली हांवें तांकां. तशें पर्सनल तेर्स करा. तेर्साच्या भक्तीपणान आमी भितर सरया. आमच्या घराच्या पाक्याच्या वयर देवाचे दूत सदांच खेळों दी. आमच्या घराच्या भितर देवाची दैवीक सदा सदांच वाळून आसूं दी. आमच्या घरा भितर पवित्र तुजी उपस्थिती जेन्ना फेंतकोस्ताच्या परबेच्या दिसा मोरी माय त्या सुवात नासल्या वेळार प्रत्येक तर आपोस्तलाचे पवित्र दैवी सगळं देवन तसं मोरये मायचे पयले देवन आसा. कित्याक म्हळ्यार मोरी माय पवित्र आत्म्यान भरोन आसली. एलिझाबेथाक गेल्ल्या वेळार तिच्या कुस्म्यान आसतो बाळकान उडी मारली. कित्याक मोरी माय दैवीक सत्यान भरोन आसली. त्या फेंतकोस्ताच्या दिसा व्हड अद्भुत त्या सुवातेर घडलें. आज आमच्या कुटुंबांत ह्या मेयाच्या म्हयन्यांत हर एक दीस म्हळ्यार बरी एक अजापाचो दीस, असरेचो दीस आमच्या जिवितांत फावो जावं दी. परत हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. I, Miss Valencia D'Souza from Malvern. I'm here to give a testimony regarding my college admission. Many days before, I had asked brother to pray for me to get my admission in nursing college. Even I had tried in many colleges. I used to get rejected or be on waiting list. I was frustrated and depressed. I was not able to understand what is right or wrong. At last, there was an institutional round as a last hope. I tried there and kept on repeating word Psalm 121. Next day, I got to know I am on waiting list on the 3rd number. But I was knowing that God will not let me down. And next day, I got to know 8 students from merit list cancelled their seats. And I got a seat there. I was totally happy. I thank God for making such miracle in my life. I thank Brother Prakash and his team for praying me. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah. Thank you. देवाचे उतार खरेंच जिवाळ आनी क्रियात्मक जावन आसा हें हांव सत म्हणटा. हांव मेबूल उलयतां. हांव म्हज्या पुताची आनी म्हज्या भावाची साक्ष दिवंक अपेक्षितां. म्हज्या पुताक साबार तेंपावन काम मेळोंक नासलें. हांव सदांच मागून आसलें. एप्रील म्हयन्यान म्हज्या भयणीन म्हाका ब्रदर प्रकाशाचें डिवायन मर्सी मागण्याचें लिंक धाडलें. तशें हांव ह्या मागण्यान सदांच भाग घेता आसतना ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडून तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच रिपीट करनासलीं. एक दीस म्हज्या पुताची इंटरव्यू जाताना हांवें बायबल वाचूंक म्हूण उक्तें केल्ल्या वेळार सिराकाचें पुस्तक अध्याय 11 22वी वळ देवाचो आशिर्वाद भक्तिवान मनशाचें इनाम फावो त्या वेळार ताचो बरोबसो सुफाळ जाता म्हणलें वाक्य वाचूंक म्हणलें आनी म्हाका बगलें की खंडीत जावन देव म्हजें मागणें आयकतलो म्हणून. वय देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हज्या पुताक वेळकन तरी
बऱ्या कंपनीन बऱ्यांतल्यान बरें काम फावो केलें म्हूण सांगूंक संतोश पावता आनी धन्य देवा काळजा तावन अर्गां दिता. तशेंच म्हजो भाव ताची विजा रिन्यू करूंक गेल्ल्या वेळार ताच्या डॉक्युमेंटान नांव बरयल्ल्यान इल्लीशी चूक जाल्ल्यान रिन्यू करूंक जायना म्हूण सांगलें. तशें ताणें म्हाका एम्बेसी तावन फोन करून सांगलें काम जावंक ना, कितलें सांगल्यार जावंकच जायना म्हणटात. देखून हांव हांगासर राखून आसा म्हणालो. हांवें तक्षणच जफानिया अध्याय 3 वोल्ड 17 सर्वेस्पर तुजो देव तुजे मदें आसा जैतिवसो झुजारितो हें वाक्य कंटिन्यू सांगूंक सुरू केलें आनी 2 घंट्या उपरांत तांच्या ऑफिस टायमींग जावन बंद करच्या वेळार म्हज्या भावाक तांणी फोन करून आपोवन ताची विजा रिन्यू करून दिली. हीं दोनी महत् कार्यां देवाच्या उतरा वरवीं मात्र साध्य जाली. ह्या खातीर आनी आमच्या जिवितांत केल्ल्या हर एका उपकाराक हांव म्हज्या सर्वेस्परा देवाक काळजा तावन अर्गां दितां. आनी तशेंच आमच्या खातीर मागिल्ल्या आनी आमकां बायबलाच्या हर एक उतार आमच्या जिवितांत कशें काम करता गे म्हूण शिकोवन दिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक हांव देव बरें करूं म्हणटां. अर्गां वगळापणी महिमा तुका सोम्या जेजू. मोठव्या नियाळाक आमी ह्या सकाळच्या वेळात आसतना म्हज्या मोगाचे न्हू थोडो वेळ हांव आज कित्याक म्हळ्यार आमची सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इश्ट हांगा थावन फाटल्या वर्सांनी तुमी कितले मागणे आयकून आसात. आज सांजुजे कार्मेलिताची फिरगत जावन आसल्या ह्या संदर्भार आज प्रत्येक फेस्ताचो दीस जावन आसा आनी सगळ्या कामेलिंचो दीस जावन आसा, कामगाराचो दीस जावन आसा. आज प्रत्येक तरान बाकी झुजेची जिबीत पळया, प्रत्येक तरान पळया झुजेक देवाचो दूत स्वप्नान 4 पटी दिश्टीक पडलो आनी 4 पटी उलय लागलो. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचे न्हू झुजे एक खालतो व्यक्ती जावन आसलो. ह्या मिसावाच्या कामाक देवान झुजेक वर्तेर ती विसरून काडले आनी देवाचो दूत कितें म्हणटा झुजे इन्कार करिना. सगळे यस म्हूण त्या मिसावाच्या कामाक आज वर्तो एक सांगात दिवन आज जेजू ह्या संवसाराक येवंक झुजेचो वर्तोय पात्र जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू झुजेचें भाग्यवानपण आनी झुजेचें एक खालतेपण आमकां आज झुजे बरी आमच्या कुटुंबांत आमी जियोंक जाय. बापायच्या जाग्यार आसची आमी आज खालतेपणाची देख घेवची जाल्यार हर एक झुजेचो आदार मागूंक जाय. भाग्यवान झुजे म्हज्या खातीर माग. कुटुंबा जिवितांत हर एक वेळा समजोवणेची कृपा म्हाका आज फावो कर. हर एक दिसा आज बापाय जावन आसल्या तुमच्या जिवितान देवाच्या दुतान उलोवंक जाय, रागाच्या दुतान न्ही, वायट जांफरो बेबद्यापणाच्या प्रत्येक तरान कठीण कश्ट अस्कतकायेच्या दुतान न्ही, देवाच्या दुतान उलोवंक आज आमी बापोय आमच्या काळजांत आमच्या मनांत आज जागो करून दिवंक जाय. कित्याक हे कुटाम चलयता आसतना आमकां जायती इराय आसा, बेजाराय आसा, अस्कतकाय आसा. जांफरो आमचे पयशे पावनांत, जांफरो कामान कठीण रटावळी आसा, घरांत इराय आसा. आमी हातागलची कामां तितू म्हणचे पोंताक आमच्यान पावोंक जायना. आज आमी मागया ह्या मेच्या म्हयन्यांत प्रत्येक तरान आज 1 तारीख जावन आसा. हर एक कामेलितां खातीर मागया, कामगारां खातीर मागया, वावराड्या खातीर मागया, तांच्या वावरांत आशिर्वाद देवन चित्र मागया. तांच्या वावरांत हर एक दिसा देवाचो आदार मागता आसतना देवाचो दूत तांच्या लागीं उलोवं दी आनी प्रत्येक तरान देवाच्या दुताचो संदेश आयकुची सकत आज आमकां जण एकल्यान फावो जावं दी म्हणून मागया म्हज्या मोगाच्यान विशेष रितीन आयच्या दिसा सोम्याची सकत आम्हा सर्वांचे देवन चित्र मागया. प्रत्येक तरान आज परत लूक चॅप्टर 1:37 म्हणटा कित्याक देवाक साध्य जावचें कसलें सुना सरसंगती देवाक साध्य जावन आसा. हो मे म्हयनो आमकां जण एकल्यान आशिर्वाद असो, बेसांव असो आनी कृपेचो जावं दी. तशें सगळो मेच्या म्हयन्यांत मोरयेमेचें भक्तीपण घरान वाडोवया. घरान हर एका दिसा आमी मागणें करया. देवाचे उतार पळया नामान मोरये कृपेन बरलेले पळय देवाचे उतार तुमी हर एक दिसा वर्सान वर्सा आज आमी रिपीट करता जांफरो येस देवाचे उतार कितलेय वर्स जावन तुमी उसान आसा. वर्ड ऑफ गॉड रिपिटेशन हांवें सुरू करचे पयलीं तुमी सुरू केला. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू तीस सकत तुमच्या घरा बेन देवन येवन आसा. तीस सकत हर एक दिसा तुमच्या आदाराक येवन आसा.
तीच सगळ्यात म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या जिवितान बेसांव दिवन आसा. त्या खातीर आज आमच्या मेच्या म्हयन्यात आमची जिवी सुमेच्या हातान समर्पण दिवया. सुमेची कृपा ह्यो म्हयनो आशिर्वाद असो, बेसांव असो, कृपेन जारलो भरलो सक्तेन भरलो जावं दी म्हणून आमी जण एकले सांगाता म्हणून म्हणया. आमच्या हात आमच्या काळजात दवरया. प्रत्येक तर हो म्हयनो सुमेच्या हातान समर्पित कर म्हणी मागया मोगाळा जेजू. प्रत्येक तर मे सो म्हयनो आमी तुज्या मुखार उबारता. ह्या म्हयन्यान सण मागण्या भितर सरूंक तुज्या मोगा लागीं एक जावन रावूंक वायटा पाठ करूंक सर्गीची सकत झोन घेवंक आमकां आदार बळ करपा लाभय. मोरया आमच्या राणये प्रत्येक आयसीयूत आसता, वेंटिलेटर आसता, मरणाच्या तणेर आसता, लास्ट स्टेजीर आसल्या जाण एकल्या भाव भयणां खातीर माग. मोगाळी माये आज आमी तुज्या लागीं परतून मागता. प्रत्येक तरान आज कितके लोकांचें ऑपरेशन आसा, कितके लोक कश्टान आसा, दुखान आसा, प्रत्येक तरान आज पैणारी जावन आसा, खंयचें कार्य हाताक घेतलां, आज कितें अडकळ येवन आसा, ह्या सगळ्या सांकळेतावन आमकां सुटका लाभय आनी माग आमच्या खातीर आयच्या दिसा जेजूच्या मोगान जेजूच्या कृपेन आमी जण एकले भरच्या खातीर आमेन. Zuze Baba Padu Maka Zuze Baba Padu Maka Zuze Baba Zuze Baba Padu Maka Zuze Baba Zuze Baba Padu Maka. आयच्या दिसा देवाक आजार गायता आसतना म्हज्या मोगाचें न्हू बागी फेस्त तुमकां जण एकल्यांक आयचे दिसा हांव मागता. कित्याक आमची फिरगत जावन आसा सांजुजे कामेलिताची फिरगत जावन आसा. फाटल्या सुमार दिसांतावन ह्या फिरगेची तूं मागणे आयकून आसात. त्यो सांजुजेची बेसांवां तुमच्या कुटुंबाच्या सान्याचेर वाळून येवं दी म्हणून आमी मागता. तशेंच त्या खातीर आयज देवाक अर्गायता आसतना आयचो दीस आशिर्वाद जावं दी. परत हांगा असले 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. आमेन. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव टेस्टमनी दिवंक आशेता उमानाच्यान उलयता जोजफ. गूड मॉर्निंग ब्रदर सिस्टर. हांव जोजफ उलयता उमानाच्यान. म्हागेल्या भावाली तो चड पितालो सोरो आनीक आतां तो सोरो सून बरो आसा आनीक म्हाका ब्रदरान वर्ड ऑफ गॉड दिल्ले आनी हांव सदांच रिपीट करतालो आनी हांव मागणें सदांच आयकतालो. दुसरी टेस्टमनी जावन आसा म्हागेल्या भावाक चलूंक सारकें जायना आसलें. दिबी मोठी जाल्ली आनी पांये सुचताले. हांवें ब्रदराक पेटिशन धाडलें. म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. पासाम 46 ओडी 1 पासाम 130 ओडी 2 हांव सदांच रिपीट करतालो. आतां तो बरो आसा. आतां तो चमकता. हांव तिसरी टेस्टमनी दिवंक आशेता. म्हगेली माय आनीक खूब बरी नासली आनी एक चेडूं बरें नासलें. दोळे उगडना जाल्ले. माय कारवार एडमीट केल्ले. 2 दीस हांवें ब्रदराक पेटिशन धाडिल्लें. ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्ले. हांव तें सदांच रिपीट करतालो. रिपीट केलें आनी आतां माय कंप्लीट बरी जाला आनी तें चेडूं बरें जाला. बरें जाल्लें उरतलें. ते हिंदवाचे खंय रावता तें म्हाका खबर ना. मायक एडमीट केल्ले तेन्ना तेमी वाचूंक सांगलें आनीक हांवें देवाचेर विस्वास दवरता तें बरें जातलें म्हूण. इतलें व्हडलें अजाप केल्ले देवाक हांव काळजाच्यान अर्गां दिता आनी तशेंच ब्रदर आनी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. थँक यू जीसस. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. I, Vivek Lobo, would like to give my 3 testimonies. My father, who is a heart patient with pacemaker, doctor had examined and told to replace the pacemaker due to abnormal functioning of the heart. Insurance was not ready to cover the cost and surgery. We asked Brother Prakash to pray for us. He gave us the word of God, which we kept repeating daily. To our surprise, the doctor who had examined called us and said he can exceptionally get this approved in the insurance, all the expenses. Thank you, Jesus, for this great miracle. Secondly, my mother, who was diagnosed with cancer same time, we had asked Brother Prakash and the intercessory team to pray for me and my family as we were going through the rough times.
She has undergone all our treatment with least side effect. Thirdly, my husband, who was transferred to India for job purpose, was not happy, decided to quit and come back to Dubai. Due to this COVID situation, it was very challenging times to get a good job. But by God's grace, he was blessed with a good job without any struggle. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus, for all the abundant blessing in our lives. हांव उडपितावन आयडा उलयतां. म्हज्या पुताची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हजो पूत एका वर्सांतवन कामार नातलो आनी काम सुद्दां इंट्रस्टिकान घेनातलो. तेदोळा म्हज्या वनयेन म्हाका मागण्याचें लिंक धाडलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन केलें आनी म्हज्या पुता खातीर मागोवंक सांगलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. हांवें आनी म्हज्या भुरग्यांनी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करते रावल्यां. पुता थंय इल्ली बदलावण येवंक सुरू जाली. ताणें काम सोदूंक सुरू केलें आनी ताका आतां बरें काम पावो जालां. देवाक अर्गांव. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आमच्या खातीर मागल्ल्याक मस्त देव बरें करूं. अर्गांव तुका सोम्या जेजू. होगलाप तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, हालेलुया. Praise the Lord. I would like to give testimony of my mother Apollon, residing in Mumbai, for the mighty, marvelous miracle he has done in her life. My mother is old, aged, and diabetic blood pressure person. In the month of December, while cleaning the house for the festival, she got injured in her toes, and due to which it got swollen. She was scared and she was crying in pain day and night. She also visited doctor several times for treatment, but nothing happened. She could not stand, she could not walk because it was swollen. In fact, her nail came out. Her friends, neighbors, and other people started advising one by one that the toes might have to get cut down because of the swollen and you got diabetes. But no, she had a lot of faith in the Lord Jesus. And one day she sent request to Brother Prakash Divine Center, and they suggested to repeat word of God, Jeremiah 17 verse 14, Psalm 32, Philippians chapter 4 verse 6, Proverbs chapter 29 verse 25. Myself and my mother kept repeating it and praying, and suddenly we realized that her pain is less. She can walk, she can work, she can do all sort of activity. I thank the Almighty for the mighty miracle he has done in her life. I also would like to thank each and every member of Brother Prakash for praying for my mother. Thank you so much. God bless all of you all. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah.